नमस्कार. आमकां खबर आसा आमी जर एक दोन दिसां पयर आमी जर पळयत जाल्यार गोंयान एक अग्नितांडव जालें. आरपोरा हांगासर बर्च बाय रोमियो लेन हांगासरचे उजो लागलो. भितर 25 जण जे आहा ते मेले. आणि आताची सद्याच्या घडीची ब्रेकिंग न्यूज आसा ती म्हणजे ह्या क्लबाचे ओनर पात्रांव दिल्लीचे मालक जे आसात ते गौरव लुथरा आणि सौरभ लुथरा हे आता दोगूय जाण इंडियेंतल्यान भायर गेल्यात. ते इंडियेंत ना आणि ते थायलंडाक गेल्यात आणि ते फुकेतान आसात अशी माहिती गोंय पुलिसांक मेळ्ळ्या. आणि उजो लागल्या उपरांत फांतोडेर 5:30 ते प्लेनान बसून फुकेताक गेल्ले आसात. आता ह्या सगळ्या घडणुके वयल्यान म्हणजे 25 जणांचे जीव गेले. 25 तांच्या घरच्या लोकांनी तांचे डियर वन्स म्हणतात तशे लागींचे म्हणतात तशे 25 जाण गमयले. कांय सिरियस आसात. अशी सगळी परिस्थिती आसतना हे आता दोगूय लुथरा भाव जे ओनर आसात त्या क्लबाचे ते फुकेताक गेले, थायलंडा पळ्ळे आणि जे दिसा घडणूक घडली त्या दिसा सकाळी 5:30 खंय ते पळ्ळ्यात. आता एक गजाल आमी लक्षात घेवपाक जाय. हे जे लूप होल्स आसात म्हणजे जेन्ना ही घडणूक घडली तेन्ना गोंयचो जे पुलीस आसात जावं इंटेलिजन्स आसा किंवा बाकी आहा हांकां एक हो कॉमन सेन्स नासलो काय कितें की बाबा हें सगळें हांगासरलें आतां जालां तें जालां. आतां आमी जर कोणाक ट्रॅक दवरपा जाय कोणाक धरपा जाय जाल्यार ते ओनरांक म्हणून हे इतलो सादो कॉमन सेन्स पुलिसांक नासलो काय कितें. हें कोणाचें फेलियर? पुलिसांचें फेलियर, इंटेलिजन्स फेलियर, सरकाराचें फेलियर काय कोणाचें फेलियर? आतां ते थायलंडाक गेल्या. आता तांकां हाडप पॉसिबल जातलें काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी ते गोंय पुलिसांक किंवा बाकी हांकां शक्य आसा इतले इजिली काय कितें हो प्रश्न आसा. आता विरोधाभास तुम्ही पळया. जेन्ना ही घटना घडली तेन्ना खरें म्हणजे गोंयचे पुलीस वरिष्ठ पुलीस जे आसात तांचें लक्षात येवपाक जाय आशिल्लें की बाबा आतां आमी सगळ्यान पयलीं कोणाचो कॅच होल्ड करपाक जाय जाल्यार हे जे ओनर आसात तांचो आनी ते दिल्ली आसात. इतलो सादो कॉमन सेन्स. सगळ्या एअरपोर्टांक हाय अलर्ट दिल्लो काय कितें? सगळ्या एअरपोर्टांचेर ही कळोवणी दिल्ली काय कितें की बाबा हे अशें फ्लाय जावपाची शक्यता ही पयली म्हणजे तकली गोंयच्या पुलिसांक येयल्ली काय ना हो व्हडलो प्रश्न. आनी म्हाका दिसता ती येवंक नासली म्हणून ही घडणूक घडल्या. एके वटेन आता हो विरोधाभास पळया. हे लुथरा म्हणटा जे सगळे ह्या क्लबाचेर पयसो कोट्यावधी तांच्यांनी केलो, 25 जाण मेले, हे सगळें जालें आणि आयज ते फ्लाय जावन फुकेटाक पावले. आणि दुसरे वटेन ते गांवचो जो कोण पंच किंवा सरपंच आहा तेका धरपाक मात गोंयचे पुलीस देवळान पावले. म्हणजे हो विरोधाभास कितें? आता हे कोणाचे फेलियर? आता एका जाप दितलो कोण? 25 जाणांच्या मरणाक हे जे दोन जे कोण ओनर आशिल्ले ते सगळ्यात चड महत्वाचे आशिल्ले ते गोंय पुलिसांच्या हाताक लागिल्ले ना. म्हाका दिसता हेच्या सारकी दुसरी नाचक्की गोंय पुलिसांची आसूं गोंय सरकाराची आसूं ही ना. हे हेचे वयल्यान सिद्ध जाता. गोंय पुलीस फेल जाले, गोंयचे इंटेलिजन्स फेल जाले आणि सगळी यंत्रणा फेल जाल्या. सो जे 25 जाण लोक मेले तांकां कारणीभूत आशिल्ले गोंयच्या पुलिसांच्या हातार तुरी दिवन ते फुकेट थायलंड पाविल्ले आसात अशी आता माहिती मेळटा. हांवें एक व्हिडिओ केल्लो आत्ता, एक एक्सप्लेनेटरी व्हिडिओ केल्लो. तितून हांवें म्हणिल्लें की जर अशी आमकां न्यूज कळटा की हे दोगूय खंय तरी फ्लाय दुबय वचपाचे आसा अशी माहिती मेळटा अशें आमी म्हणिल्लें. आनी हांवें अशें म्हणिल्लें की जर ते फ्लाय जर जाले जाल्यार गोंयच्या पुलिसांनी आनी सरकारान कट्टेन नाक बुडोवचे आनी जीव दिवचो. आनी आतां तेंच जालां. आनी हे दोगूय भाव सुशेगाद 25 जाण हांगा ते मेले आनी ते फ्लाय जावन पावले फुकेट थायलंड. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हाची जबाबदारी घेवपाक जाय. दिस इज अ फेलियर ऑफ गव्हर्नमेंट, इंटेलिजन्स, पुलीस सगळ्यांचे. आता हेतून फुडें आमी आनी चौकशी करपाचो प्रयत्न करतले की बाबा ही घडणूक घडल्या उपरांत एक्काय पुलिसाच्या तकलेन हे येवना किंवा सरकाराचे किंवा येदी व्हडली यंत्रणा आसा की आमी एअरपोर्टांक अलर्ट दिवपाक जाय म्हणून. ही घडणूक घडिल्ली राती आमकां जे कळटा त्या प्रमाण 11, 11:30 दरम्यान. सो तेन्नाच खंय तरी ही चक्रां घुंवपाक जाय आशिल्ली. तेन्नाच ही सगळी प्रक्रिया जावपाक जाय आसली बेगोबेग फास्ट. आणि हे कळपाक जाय आशिल्लें गोंयच्या पुलिसांकूय कळपाक जाय आशिल्लें की बाबा ते पळपाक शकता, देश सोडून वचपाक शकता म्हणून. सो म्हाका दिसता दिस इज अ बिगेस्ट फेलियर ऑफ गोवा गव्हर्नमेंट, गोवा पुलीस, गोवा इंटेलिजन्स जे कोण गोंयच्यो आसात यंत्रणा तांचे. आता आमी कितलोय बोवाळ मारलो आणि कितेंय केलें म्हणून
म्हाका आतां दिसना की ते इजिली आतां तांकां परत हाडप शक्य आसा काय कितें हें कांयच कळपा मार्ग ना, कारण आमी कितल्योश्योच केसी पयल्या जे भायर गेल्यात मागीर ती सगळी प्रक्रिया करून तांकां हाडप इट्स व्हेरी डिफिकल्ट आसता. सो ही आतांच्या घडीची म्हत्वाची अशी बातमी आशिल्ली जी आमी तुमचे पर्यंत घेवन आयल्या. आनी परतून एकदां आमी सगळ्यांक आमकां हें कळटा की दीस इज द फेलियर ऑफ गव्हर्मेंट, ऑफ इंटेलिजन्स, ऑफ गोवा पुलीस. आमी हांगाच थांबता. देव बरें करून. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.